भरपूर डिमांड आशिल्लो लोकांचो वर्सांनी की हें डिसिल्टींग करपाक म्हणून आनी मागीर लास्ट म्हाका फ्रेडी सरपंच ऑफ नाशनला तेणें म्हाका लेटर केल्लें म्हूण हांव असेंब्लीन बिजी आशिल्लें तेन्ना तेणें इन्स्पेक्शन केलें म्हाका हांव पावलो ना त्या दिसा कित्याक आमची असेंब्ली आशिल्ली म्हणून आनी मागीर आमची आल्दोना पंचायतीन पासून सांगलां तें गरज आहा म्हूण कित्याक लोकां पासत हें डिसिल्टींग विसर्जना पासत सो हांव खूश आहा हांव असेंब्ली जातरी हांव भायर गेल्लो आनी रोखडो येयले तेन्ना हांवें कॉन्टेक्ट केले ऑफिसराक आनी हांवें सांगलां अशें आहा म्हूण आनी म्हाका भरपूर सपोर्ट मेळ्ळो की रोखडे मशीन मडगांवसून शिफ्ट करून हाडले हिंगा आनी ट्रायल केल्ले आनी आयज काम स्टार्ट जाता केन्ना कंप्लीट जातली आतां आयज नाल्यार फाल्यां जातलें कंप्लीट आनी 2 दिसांनी मेनली बिकॉज ऑफ गणेश विसर्जन सी डिसिल्टींग हॅज टू बी टेकन रेग्युलरली पूण कोण ना जाल्यार मागीर प्रॉब्लम जाता एंड स्पेशली दीस इज अ प्लेस फॉर विसर्जन so that is why it was important to finish the work before the Ganesh Chaturthi festival so that people can come and do the Visarjan properly. What is the estimate now with this and under what it is done? Yeah, I also want to thank the comunidad of Boa Esperança, especially Melvin Fernandez, who is its president, along with the committee members Jerry and others, Savio, Marvin Ferrao, and all the Savio, from Coimavado, Melroy, everybody in the Comunidad of Boa Esperança for their cooperation, for their assistance, and for also giving us permission because this Tolan belongs to the Comunidad of Boa Esperança, which is leased out to Melvin. And they've been very cooperative and very positive, and that is why we could not delay, and they understood our situation and they gave us the no objection. I can't forget them and I need to specially make a reference to them. What is the estimate for this now? Estimate we have not worked out, is on a short tender. So because this is an emergency work, so therefore this will be as per the rate which it gives. There is a notified rate from the government. आयज आमचे मदत आहा आमचो आल्दोनचो MLA बाबा हे कालदूस आमचे हे पंचायत मेंबर गोविंद हे सतीश आल्दोनाचे डेप्युटी ही सरपंच आमचे रॉकी आनी आमचे ते मावळणकर आनी हांगसरले ते नागरीक आयज पयले सुवातेर विलेज पंचायतीच्या नांवान बाब कालुसाक हांव चडान चड ते देव बरें करूं म्हणटा की ग्रामसभान ही लोकांचे ते मागणी हाडली की हे तुका डिसिल्ट करून हो आख्खो पळय कितें हो कचरो आहा तो उखलपाक आनी ही प्रपोजल आमी तुका सराक घाली आनी सरान ती चवथी पयले ताणें आमकां ते प्रॉमीस केल्लें फ्रेडी आपूण तुका हें काम तुका करून येता दिता म्हणून आनी खरेंच सरान विदावट एस्टिमेट आनी एमर्जन्सीन तुका काम हें करून तुका ही दाखयलें म्हणून पंचायतीच्या नांवान हांव ताका ते चडान चड ते देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव समजता की लोक खुशी जातले आनी तुका ते पंचायतीकूय आमकां लोकांची ते मागणी हाडली देखून हांव सराक हांव थँक्यू म्हणटा आनी जी आमची नाशवाला पळय कितें ते डेव्हलपमेंट कामां उरल्यान ती सरान ते फुडें वचची थँक्यू. परत एकदा तुमकां सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. आयचो दीस खरेंच उमेदीचो दीस. आमच्या मदीं आहा आमचो आल्दोनचो आमदार कार्लोस सर, तशेंच आमचे आल्दोनचे डेप्युटी सरपंच अभिज्ञा सातार्डेकर आनी आमचे नाशनोलचे सरपंच फ्रेडी फेर्नांडीस, तशेंच गोविंद सतीश बाय आनी आमचो आनंद फालकर आनी आमचे सगळे नाशनोलचे तशेंच आल्दोनचे. पयले सुवातेर हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे आमदाराचे कार्लोस सराचे, कित्याक आल्दोना आनी आल्दोनसून तांकां रेजोल्युशन पावल्ली आसा. सो तेज्या हेतूंतल्यान सरान आमचे हांगर जे बॉर्डरीचेर आमचे जे आल्दोनान पडटा ते सरान ऑन टॉप प्रायोरिटी घेवन आयज डिसिल्टरिंग केल्लें आसा विथ हेल्प ऑफ WRD. तशेंच हांव आनिकूय देव बरें करूं म्हणटा आमचे प्रेजिडंट जो कोमली दादाचो प्रेजिडंट मेल्विन फेर्नांडीस आनी तेजी टीम.
तेंच्यांनी आयज आमकां कॉपरेट करून ताका आमी लेटर्स करून तेणी आमकां हे जे NOC दिल्ली आसा की तुमी डिसिल्टिंग पार्ट करचो आनी सराकूय तेणी फूल 100% हे दिल्ले आहा की येणाऱ्या काळान हेजे सर तुमी ब्युटिफिकेशनूय करचे आनी तेज्या खातीर सरान आतां नोटूय फॉलो केल्लो आसा. सो तेज्या खातीर हांव चड तेंकाय देव बरें करूं म्हणटा ती कमिटी कोमलीदाद कमिटी आनी आमच्या सगळ्या मेंबर्सांकूय देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या MLA बाब. सो थँक्यू तुमकां वन्स अगेन. आयज पुलीस आमदाराक आमचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की खरेंच एक 8 वर्सां जालीं जेन्ना हांव सरपंच जालो तेन्ना हें डिसिल्डिंग जाल्लें. आफ्टर 8 to 9 years हें आयज परत डिसिल्डिंग जाता. सो हांव तशेंच आमचो सरपंच फ्रेडी फेर्नांडीस, सतीश गोवेकर, तसो हरीशाक, अभियंत्यांक सगळें हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशें स्पेशली परत सांगता की आमदाराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक की हें डिसिल्डिंग करपाक खरेंच आमी 8 वर्सां तरी हेचे फाटल्यान नासले, मात अंदूक तेच्या सपोर्टान तेच्या फुडाकारान आयज डिसिल्डिंग जाता. आनी आमचे जे गणेश विसर्जन सगळे गणपती आसा सो सगळ्यांक एक बरी एक बरी फॅसिलिटीज मेळटली. आनी तशेंच कित्याक ह्या व्हाळाचो आख्खो वयर साईनगर तशें आल्दोनासून येता आनी हांगासर खुबशे कोच येता आनी तेच्या कारणान आमकां वेरी मच इम्पॉर्टंट आसलो जो की आमच्या नाचिनोला आनी हे सगळे पडटा एक नाचिनोला आनी तो आल्दोना बॉर्डरी पडटा. सो इतले आमकां एक त्रास जाल्लो की बाबा की हे 6-7 वर्सां गणपती विसर्जन करता कित्याक खूब माती येता लोटोन येयल्ली आसा आनी आतां हे डिसिल्डिंग जाता जाल्यार आमकां फुडले प्रोसिजर आतां बरो स्मुथली जातलो आनी एक आमकां गणपती विसर्जन करपाक बरें वचून जातलें. कितले गणपती कशें विसर्जन जाता? एक अरावंड 123 आसता टोटल हांगा. सो थोडोसो पार्ट हो पानारी येता जो आल्दोना तेतुरले गणपती हांगा येता. प्लस आमचो फूल गोरमुडचो साईन जयदेव वाडा सो सगळे गणपती हांगा येता. सो सगळे विसर्जन हांगासर जाता. हांगा उपस्थित असलेले आमच्या हेडणचे आमदार आणि बाकीचे सगळे हांगा पंच मेंबर्स आणि वांगडी हांव पयले सुवातेर सगळ्यांनी सांगलेलें आसा की ह्या आमदारा खातीर जाला. हांव तांकां चडांत चड मनानसून काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक WRDचो एस्टिमेट जायनासतना फॉर्मेलिटी जायनासतना जे एमर्जन्सी तेणी सरान रिक्वेस्ट केले तशेंच मिनिस्टर आनी त्या डिपार्टमेंटाकूय सराचे खंय तरी रिक्वेस्ट आयकल्या बद्दल तेंचे हांव चड करून आभार मानता. आनी एक सराक आनी एक रिक्वेस्ट करता हांव. हांगा आमचे थोडे इश्यूज कितें तरी आसा आल्दोना आनी नाशनाला ज्युरिडिक्शनाचो जो खंय तरी डिमार्केशनाचो एक इश्यू आसा तो सर हातीन घेतलो आनी सर हे फुडें प्रोसेसूय फॉलो करतलो. मागता की जे आमचे जवळ जवळ 150 गणपती बुडयतात ते लोक आतां खरेंच मना बरें काळजांसून गांवचे लोक खोशी जातले. हां देव बरें. that there is a request for beautification, and I put up that note for purpose of beautification. The Komunidad also is cooperating about this, and let us await this beautification to be done. And WRD has agreed that they will take up beautification. We can make a lovely this thing here over pond over here, because this will be the entrance of Aldona, and the other way it will be the entrance to Nashnola. So it will be a beautiful place. It's like a warm and beautiful welcome which people will get, and I hope that we can get that moving and into a reality as fast as possible, as we have done the other works which you will see around the constituency. It's WRD, right from Chief Engineer to our AE Vinu, and even Avinash who's here, who is helping us and cooperating. I thank them all for all their cooperation. आमच्या सरान हांगा अजून MLA जे तळ्याचे नितळ करपाचे काम स्टार्ट केल्लें आसा ते चालू जालां आनी हांव चड थँकफूल म्हणटा MLA की तेणी जे स्पिडीन जे काम केल्लें आसा जे म्हाका दिसता एक 5-6 वर्सां पयलीं हें काम जावंकूच नासलें तें आतां जालां. आनी हांव नॅशनलचे जे गणपती विसर्जन जाता हांगा तेंच्या सगळ्या तर्फे हांव सराक थँकफूल म्हणटा की हांगा एक जे 150 सुमार गणपती आसतात आनी जे तळ्याचे परिस्थिती पयली आसतली की सगळे करड आनी सगळे घाण जाल्ली ती आयज नितळ केल्ली आसा सरान. तशेंच हांव थँकफूल म्हणटा आमचे पंच मेंबर आल्दोनचे हरीश मयेकर, तशेंच नाशनाला सरपंच फ्रेडी फेर्नांडीस, आमचे पंच गोविंद, आमचे दुसरे पंच सतीश गोवेकर, आनी तशें सगळे रॉकी बी हांगा आसले तसल्यांक
आनी अशीच कामां जावची आनी हांव म्हणटा चडशी थोडी दुसरी कामां थोडी पेंडींग म्हणल्यार ती फास्ट जावची सरा वांगडा घेवन आनी हांव सराक चडांत चड थँकफूल म्हणटा बिकॉज जे जाल्लें आसा तें बरे भाशेन जाल्लें बरें.